बागा प्लांटांतल्यान शेतांनी व्हांवपी सिवेज प्रदूषण करपी गोवा पब्लीक एक्टा प्रमाण न्यूसन्स अशे तरेन बुरशें उदक व्हांवपाक दिवप हो दखलपत्र गुन्यांव. हेल्थ विभागान कळंगूट पंचायतीक रिपोर्ट दिला. गोवा स्टेट पोल्युशन बोर्डाचे सुचोवणे उपरांत हो रिपोर्ट तयार केला. बागाचो सिवेज प्लांट शेजारच्या गांवाचो कोयर हाडून भरपाची सुवात न्हय, सरपंच जोसेफ सिक्वेरान सांगले. ईमेल धाडलेली पोल्युशन बोर्डाक. सो पोल्युशन बोर्डान अजून पासून रिपोर्ट धाडूंक ना म्हाका. हावेवर तेका पोल्युशन बोर्डान हेल्थाक इन्स्ट्रक्शन केलेले की हो रिपोर्ट कर म्हणून. सो पयले काल आमकां हो रिपोर्ट येयला 5/8/25 आनी तेणें इन्स्पेक्शन केलां आनी हेल्थान इन्स्पेक्शन केलां तें डॉक्टर रोशन नाझारेथ आनी तेणेन बरयलां की the sludge was found overflowing in the fields, and whereas as per section 222 of the Goa Public Health Act, this is clarified as a nuisance. Hence it is brought to your notice that neglecting to carry out the direction contained in this notice is a cognizable offence under section 40(6) of the above act. Now therefore, in exercise of the power vested in me, even with the health officer, under section 41 of the Officers Act, you are hereby served a show cause notice to abate the nuisance by taking such steps as may be necessary within a period of 7 days of the receipt of this notice, and send a compliance report of the same. Submit action plan to prevent such occurrence in future within 15 days on the receipt of this notice. Now this is sent to the Assistant Engineer Sewage Treatment Plant Baga. Right? This inspection was done at the behest of the direction from Goa State Pollution Control Board by the health officer. आता पळय कितें जालां तें सगळें तेणेंनी फोटोय मारून आमी फोटो मारून सगळ्यांक धाडलेले इन्स्पेक्शन केलां. सो एक्चुअली इट इज अ न्यूसन्स. रायट. आतां खूब जाण खूब भाशेनी उलयता पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक. सो फकेट द पॉलिटिकल मायलेज. कोणाक एमएलए जावंक जाय, कोण जिल्हा पंचायत जावंक जाय, कोण चीफ मिनिस्टर जावंक जाय, ते जातले. दॅट इज नॉट अ इश्यू. पूण हांगासर आमच्या गांवांत जे कितें कचरो हाडून हो आमचो सुवेज हाडून उडयल्या ती आमकां नोपैत करूंक जाय. आनी ते पत्तून सांगलेले त्या प्रमाणे रिवर्स पायपलायन हांगा व्हरोंक जाय PN. सो ते केन्ना मेरेन इश्यू सॉल्व जातलो? बिकॉज खूब पयलीं हेजें काम चालू जाल्लेलें. Actually, आम्ही नको आता केन्ना पासून जातले ते. नाव इट इज लेफ्ट अप टू द हेल्थ डिपार्टमेंट अँड द गोवा पोल्युशन बोर्ड, बिकॉज एज पर माय इन्फॉर्मेशन they don't have a certificate to operate, consent to operate. They don't have. It was given by the earlier Sharmila Montero was there. At that time, provisional was given to them. But right now, everything is in a mess. So that is why we went there. 50 ट्रक 40 ट्रक एके फावटी घालता. खंयचे हाडटा कांय कळना. रायट. आनी हांव कितें करता, हांगा कॉन्ट्रॅक्टूय घेतले कुंवटकारांनी 4-5 ट्रक घेतले. आयज कालूच म्हजेशीन एकली बायल येयलेली 2 ट्रक हा म्हणून आपणाचेर आपणाक अनलोड करून दी म्हणून. हांवें म्हणलें आमच्यान कशें दिवंक जाता. तूं कुंवटचें आहा जाल्यार म्हाका म्हणलें डिटेल दी. तूं खंयच्या घरांतल्यान हाडला तेंचो फोन नंबर दी आनी केन्ना हाडल्या ती, आनी तेजे प्रमाणे हांव तुका डंप करपाक दिता. दॅट इज नॉट अ प्रॉब्लम. पूण हांगा कितें जाता तें बिजनस जाला. हे कितें जाता भायल्या गांवांचे हांगा हाडटा सुवेज हांगा उडयता. इट इज रॉंग. म्हाज्या हिसपान कितें आहा, आमची लायक गार्बेजूय कितें केल्या कलांगुटानूच घातल्या आनी ते स्लज आमी ते सगळे स्लॅश तेजो तो सकला देंवता आनी आमचे मोटान नायकवाडो मोटान गावराडो. सो थंयसर आमकां ते आमची जोर आहा तेका इफेक्ट जाला. आतां हे दुसरें आतां हो आतां दुसरो आतां सुवेज लागले फाटीं. पयले गार्बेज लागले आनी आतां सुवेज जाले. सो आमी सगळे तरी आख्खे गोंयचे तरी घेतले जाल्यार आमी जगतले कशे?